गोया आमी झरीर वचूया, या गोया आमी झरीर वचूया. झरी कुशीक कुळागरान पणस अनस खाऊया, आमी पणस अनस खाऊया. झरीर वचूया, आमी झरीर वचूया, या गोया. मोगाळ भुरग्यांनो, आवडलें तुमकां गीत? खरेंच झरीचें उदक कितलें थंड आनी रुचीक आसता. तें उदक नाल्यार एकदम बरें. तर आयज आमी पाठ शिकुया जाचें नांव जावन आसा झर. पाठ 8वो झर. इपन झर पळय. अनस पळय, पणस पळय. एक धर, पवन उदक भर. झर, अनस, पणस, एक, उदक, भर. झ, अ, ए, भ. ह्या पाठांत जेन्ना इपन, पवन आनी रत्नागिरी येता तेन्ना घर दाखोवन जातकच इपनाक तीं आपल्या घरा कुशीक आशिल्ल्या झरीर व्हरतात आनी झर पळोवंक सांगतात. झर पळोवन इपन खोशी जाता. झरीक उदक आशिल्ल्यान पवनाच्या आवय बापायन झरी कुशीक तरेतरेची झाडां लायिल्लीं. पणस, माड, अनसां बी. तांकां खूब पणस अनसां लागिल्लीं. तीं झाडां रतन इपनाक दाखयता आनी एक पणस धर म्हूण सांगता. मागीर रतन पवनाक झरीर वचून उदक हाडपाक लायता. आतां म्हाका सांगात, पवनाक उदक कित्याक हाडूंक सांगलां? बराबर, पवनाक रतनान उदक कित्याक हाडूंक सांगलां सांगा पळोवया. हात धुवपाक. सकयल जो पणस पडिल्लो, कितले पणस पडिल्ले सकयल? 2. तातूंतलो एक बरो पणस पिकिल्लो आसा. तो पणस तीं फोडून खावपाची आसा. म्हणटकूच मोगाळ भुरग्यांनो, झाडां लायल्यार आमकां फळां खावंक मेळटात, फुलां मेळटात, सावळी मेळटा. म्हणटकच तुमी आमी सगळ्यांनी मेळून झाडां लावंक जाय. झाडां लावंक जाय आनी आमचें जिवीत गिरेस्त करपाक जाय. म्हणटकच सगळीं तुमी झाडां लायतलीं न्हय? हें चित्र पळयात आनी म्हाका सांगात पळोवया, झाडार कितले पणस आसात आनी जमनीर कितले आसात? सगळे मेळून कितले पणस आसात? बराबर, सगळे मेळून 8 पणस आसात. झाडार 6 पणस आनी जमनीर 2 आसात. अनसाच्या झाडाक कितले अनसां लागल्या? अनसाच्या झाडाक एकूच अनस आसा. रतन पवनाक कितें व्हरूंक लायता? बराबर, रतन पवनाक उदक भरून हाड म्हूण सांगता. तर आतां पळोवया पाठांतलीं नवीं उतरां. पयलें उतर जावन आसा झर. दुसरें उतर अनस. तिसरें उतर पणस. चौथें उतर एक. पांचवें उतर उदक. 6वें उतर भर. पाठांतलीं नवीं अक्षरां. पयलें अक्षर झ. झरींतलो झ. दुसरें अक्षर अ. अनसांतलो अ. तिसरें अक्षर ए. एक, ए. निमणें अक्षर भ. भाटांतलो भ. आतां ही नवीं अक्षरां योग्य वळणान कशी बरोवपाची ती पळोवया.
चलात तर आतां आमी पाठाचें वाचन करुया. पाठ 8वो झर. इपन झर पळय. अनस पळय. पणस पळय. एक धर. पवन उदक भर. झर अनस पणस एक. उदक भर. झ अ ए भ. हें जावन आसा अक्षर गीत. झ झ झर पवन उदक भर. अ अनस इपन खाता पणस. ए एक अनसाचो शेक. भ भजी पणसाची भाजी. भ भजी पणसाची भाजी.